हिंदू भावाचो स्ट्रॉंग बिलीफ आसा गोंय ही परशुरामाची भूमी हे रामाचे नाव उजार करून बीजेपी सरकार राम राज्य चलयता म्हणून सांगता पण या रामाच्या राज्यान राज चल्ला ते रावणाचे आता आमची गुलाम असले पुर्तुगेजाचे तसेच इंडिया आणि आमचे गोंय पुर्तुगेजाचे गुलाम असले इंडियेक ब्रिटिश राज चलयताले आणि आमकां सोडयले सुटकेच्या झुजारांनी आमची सुटका मेवली पण आमकां खरी सुटका मेळोंक ना असले आणि आता गुलाम आसा ते आमच्याच भितरूच आसा त्या करप्ट पॉलिटिशियनाचे आणि तांच्या हाती खाला पळय राज तांचे कामां फुडें वता त्या गुंडांचे हे गुंडा राज आमचे गोंयची न्हय इंडियेची बॉर्डर सांबाळतात आमचे झुजारी आर्मी गोंयान पळय आमचे दुश्मन आसा भितरले पोटांतले दुश्मन आसा तांकां प्रोटेक्ट आनी तांचे कडल्यान आमकां सोडोवपाक वावुरता ते आमचे रामा सारकिले सोशल एक्टिविस्ट सगळ्याकूच परवडना घरा कडल्यान भायर सरोन हे इश्यू घेवपाक ते कितें जे इल्लिगल कितें घडटा ते सोशल एक्टिविस्ट तांचेर RTI घालून आनी जायती तांची सोदना करून पेपराचेर हाडटा छापता हाडटा व्हिडियोज काढून आमकां दाखयता ताका लागून आमकां गवता आनी तांकां इल्लोसो ब्रेक लागता आज रामाक मारला आमच्या सिमेत्रीचेर बायलांक सतत बरयल्लें आसा आयज म्हाका तुका हे घडयेक तुमकांय जातलें तुमच्या भुरग्यांक जातलें म्हाज्याय भुरग्यांक जातलें ताका लागून आमी युनिटीन वावरोंक जाय आनी हे गुंडा राज काबार करूंक जाय आशा बाळगेता हांगा आसा तितल्याच भुरग्यांनी तितल्याच जाणांनी हे चळवळ फुडें वयची ना ही चळवळ इल्ली करून आख्खें गोंय पेटोवंक जाय आनी आयज वाती पेटयला ते व्हडले मशाल पेटोवंक जाय आनी हे गुंडा राज हांगाच काबार जावंक जाय आनी हो सरकार फुडले पावट कशेय भाशेन चेंज जावंक जाय नाजाल्यार आमी भिकेक भाशे पटयले कट्टी घेवन 2 उतरां आयकली म्हणून देव बरें करूं. सर थँक्यू व्हेरी मच.